Hello and welcome to Herald TV News at 3 with me, Tasleem. Isn't this a big embarrassment for the government of Goa as we celebrate 160th anniversary of Francisco Luis Gomes entering the Portuguese Parliament? The road named in his honor in Vasco has caved in. This is due to relentless digging of the road to lay a gas pipeline by Adani. On Monday, Adani's contractor ruptured 5 pipelines, rendering the town without water. Previously, the contractor had rendered the port town without power for 22 hours. On Tuesday, due to incessant digging, the Francisco Luis Gomes road caved in, leaving a huge crater on the road. In 1860, Francisco Luis Gomes stood for election in the Portuguese Parliament, Cortes Gerais, from the constituency of Margao, and won the seat with the Renewing Party, a liberal party. His first speech in Parliament made him renowned as a guest orator and parliamentarian. Gomes, who represented Portuguese India for 8 years, thrice refused the offer to be a cabinet minister. He is best known for demanding freedom for Goa to be a part of India while in the Portuguese Parliament. Francisco Luis Gomes stood for elections in the Portuguese Parliament, Cortes Gerais, from the constituency of Margao in 1861. His first speech in Parliament made him renowned as a guest orator and parliamentarian. Gomes, who represented Portuguese India for 8 years, thrice refused the offer to be a cabinet minister. He is best known for demanding freedom for Goa to be a part of India while in the Portuguese Parliament. Meanwhile, Murmuka MLA Sankalp Amonkar has filed a criminal complaint against Adani Company. He pointed out that the digging works were carried out under the blanket of darkness, without keeping safety in mind. He added that no one can trace their contacts or details. He demanded that Adani's contractor be arrested immediately as they have been excavating without permission. Amonkar states that due to the oncoming monsoon season, all permissions have expired on May 15th. Regarding the damage of water pipeline by one company. So, as per his complaint, I will call that party and I will verify the documents. And if anything is there, and if anything is not there, the documents are proper, permission is done, documents are not there, I will take necessary action. राहिलेलो आसा आनी पुलीस स्टेशनाचेर हांवें तेंचेर FIR लॉन्च करची म्हणून मागलेलें आसा इंडियन ऑयल अडानी गॅस प्रायवेट लिमिटेडचेर आनी ते अरेस्ट कर म्हणून डिमांड केल्लो आसा जे ऑफिशियल्स आसा पळय ते अरेस्ट कर म्हणून तांकां इमिजिएटली तांकां अरेस्ट जावंक जाय तेंचेर FIR फायल जावंक जाय कित्याक आयज तेंच्यांनी आमकां आख्ख्या मुर्मुगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक तशें वास्कोकारांक तशें मुर्मुगांवच्या लोकांक ग्रांटेड घेतलेलें आसा आयज तेंच्या मदीं खंयच म्हाका दिसता कितें एक भंय म्हणटा तो ना जाल्लो आसा कित्याक आयज ते कंटिन्युअसली तेंचे डिगींग चालू आसा आनी जेन्ना डीग करता तेन्ना ते कोणाकूच विचारना आपल्या बापायचो फात कसो ते खंयचो जाय ते आपल्याक डीग करपाक लागले आसा फोंडकुलां मारता जे लागून आमचे लायटीचे लास्ट टायम जे कनेक्शन प्रॉब्लम जालो लायटी 22 वरां जाली आमकां लायट नासल्या कारणान मुर्मुगांवचे लोक सफर जाले तशेंच आख्खे वास्कोकाराचे लोक सफर जाले त्याच प्रमाणे आतां उदकाचे कनेक्शनाचेर डॅमेज केल्ले आसा थंयचो रस्तो आमचो मेन रस्तो जो कनेक्ट जाता वास्को सगळ्या लोकांक थंयसर तेंच्यांनी रस्त्याक प्रॉब्लम केलो आसा रस्तो आख्खो सकयल भितर गेल्लो आसा आनी ते लायटीचो जो पोल आसा तोवूय पडपाचो आसा सो अशी तेंच्यांनी ही नाटकां केलेली आसा सो इमिजिएटली तेंच्या लागून आयज लोकांक वास्कोकारांक भरपूर त्रास जावपाक लागलेले आसा फर्स्ट टायम 22 वरां लायट ना जाली मागीर उदक ना जालें 2 दीस तेन्ना जेन्ना लायट ना जाली तेन्ना इतले लोकांक लॉस जाले आयस्क्रीम पार्लर जे आसा जे आयस्क्रीमचो धंदो करता जे होलसेलर आसा आयस्क्रीमीचे जे रेफ्रिजरेटराचो बिझनेस करता जे बाकीचे बारीक लोक जे फ्रिजीन आपले सामान दवरलेले तांकां सगळ्यांक लाखांनी आनी करोडांनी लॉस जाल्लो आसा हे कोण रिकवर करून दितलो ही रिस्पॉन्सिबिलिटी अडानी कित्याक हे लॉस जाला अडानीक लागून जेन्ना लायट नासता जाल्यार आमचो गव्हर्मेंट आमकां सांगता लोकांक इन एडवान्स आठवडो भर नाल्यार एक 8 दीस पयलीं सांगता की बाबा लायट ह्या दिसा लायट आसपाना म्हणून लोक प्रिपेर्ड आसता आपलो बाबा स्टॉक कितें करपाचो बट आयज हे अचानक जाल्या कारणान हो म्हाका दिसता हो एकदम डेंजर तेंच्यांनी गेन केलेले आसा आनी त्याच प्रमाणे हांवें कंप्लेनीनूय मेन्शन केलेले आसा जो वास्कोचो आमदार आसा दाजी सालकार जेका आमी सगळे जाण कृष्णा सालकार तेजें नांव जें आसा ताका मेन्शन केलें आसा कंप्लेंटान कितें बाबा दाजी सालकारान जेन्ना लास्ट टायम जेन्ना हे लापाज हॉटेल लापाजा कडेन जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी लायनींग जेन्ना डॅमेज जाली तेन्ना तांकां सांगलेलें आनी लोकांक तेणें एश्युरन्स दिल्लेलें कितें बाबा हें काम आपूण स्टॉप करतलो म्हणून आनी तेज्या प्रमाणे तें काम स्टॉप जावंक जाय आसलें आयज वास्को इन्सिडंट जालो म्हणून इफेक्ट जाला आमकां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी मुर्मगांव गोवा हांव तशेंच वास्कोकारांकूय इफेक्ट जाला आतां कालचो जो इन्सिडंट जाला उदकाचो प्रॉब्लम आमकां जालो कित्याक आयज आमकां सड्याकारांक बोगद्याकार जेटीर जे लोक रावता आमचे सड्या भागांत तांकां उदक नासता
तांकां हार्डली 1 ते 2 वरां उदक येता आनी अशे इन्सिडंट जाल्ल्या कारणान आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम जावपाक लागलेलो आसा आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका खंय दिसता ती वास्कोचकाराची आमदाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाजी नासली. हांव तेजे कडेन मागता ताजी सालकारा कडेन. Kiran Borkar for Herald TV. In an extremely shocking incident, a baby was found dumped in a dustbin at Baina Mormugaon. The dustbin was kept out by a family and someone has dumped a baby in the dustbin. The garbage collector pointed to the family that the dustbin contained a baby which was dead. He also said he would inform the police. The baby was wrapped in a double plastic. There has been all-round condemnation about the incident. Police were at the site and further investigation is on. A baby was found dumped in a dustbin at Baina Mormugaon. The dustbin was kept out by family and someone has dumped a baby in the dustbin. The garbage collector pointed to the family that the dustbin contained a baby which was dead. He also said he would inform the police. Police were at the site and further investigation is on. इसका डस्टबिन इधर रखा हुआ था। और जैसे ही फारा फर्स्ट में बच्चा निकला, उसको बड़ा वाला बेटी है, मैं उसको बुलाया, 2 बार बुलाया नहीं आया, तीसरा बार बुलाया तो आया वो, तो बोला कि बोले से किसका डस्टबिन है, तो बोला मेरा डस्टबिन। करीब बच्चा कहाँ से आया इसमें, तो बोला कि मालूम नहीं। तो मैं बोला मैं फ़ोन करता हूँ मैं अपना सुपरवाइजर को, तो बच्चा लिया तुरंत अंदर में भाग गया। नहीं अभी कितना बजे हुआ है सुबह? 12 बजे। 12 बजे में वो पहला तुम जब इधर कचरा लेने को आया तो इधर कचरे में बच्चा था? हाँ, कचरे में बच्चा था। जब तुम उसको पूछा वो वापस लेके भाग गया? फारा में बच्चा का डबल पोथी में था। हाँ। उसको फारा तो बच्चा निकला उसमें से। हाँ। उसको 5 मिनट में देखा तो रहा जिंदा है कि मरा है। मैं देखा मरा हुआ है, तब उसको दरवाज़ा बजाया। तो बजाया तो मैं पूछा ये बच्चा किसका है डस्टबिन, तो बोला मेरा है। बच्चा किधर से आया, तो बोला मालूम नहीं। तो ठीक है मालूम नहीं तो मैं फ़ोन कर रहा, तो बोला क्या से ठीक है। मैं ऐसे फ़ोन गया कि डस्टबिन लेके भाग गया वो अंदर में। बाद में तो पुलिस को बुलाया, मैं जाके सुपरवाइजर को फ़ोन बुलाया, तो बोले कि ऐसा ऐसा बात है, चलिए इसलिए ये लोग आया। बच्चा तभी मरा था? हाँ, मैं 5 मिनट बच्चा को जैसी डबल पोथी में बना हुआ था, उसको जैसी फाड़ा तो देखा था बच्चा डेट कर हुआ। 5 मिनट देखा मरा हुआ, तब उसको दरवाज़ा बजाया, तब वो लोग निकल के बाहर आया। और उसको मम्मी नहीं बाहर आया, उसका मम्मी अंदर में है। बेटी को बोला बच्चा लेके आओ अंदर डस्टबिन, वो डस्टबिन लेके अंदर चले गए। ते मुद्दाम पळोवपाक गेले आनी जेन्ना हांव ते ओनरा कडेन ते घोवा कडेन बायलां कडेन आनी तेंच्या भुरग्यां कडेन उलयलो जाल्यार इतलें दिसून येयलें कितें की जी डस्टबीन ते रातचे भायर दवरता पळय ते डस्टबिनान कोणें तरी हाडून एक भुरगे धाकटेशे भुरग्याक त्या डस्टबिनान घातला म्हणून. आनी जेन्ना सकाळीं आमचो जेन्ना म्युन्सिपालिटीचो जेन्ना वर्कर येयलो आनी जेन्ना तो गार्बेज आसा तो सेग्रिगेट करतालो पळय तेन्ना ताका ते भितर दिसल्या कारणान ताणें ते फॅमिलीक सांगलें कितें हेजे भितर धाकटो भुरगो तुमी कसो उडयला काय म्हणून आपूण पुलिसांक सांगता म्हणून. सो तेंचे एक धाकटेशे चेडूं आसलेले जे 5 वर्साचे ताका ते कोण आपलें डस्टबीन म्हणून ताणें काडलें आनी ताणें भितर येयलें डस्टबीन. सो अशें तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा. सो आतां तेजें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. सो तेजें कितें इन्वेस्टिगेशन कितें फॅक्ट आसा ते पुलिसांनी म्हाका दिसता कितें फायंड आवट करपाचें आसा. बट एक वायट गजाल घडलेली आसा की बाबा एक धाकटेशे भुरग्याक डस्टबिनान उडयला कोणें केला म्हाका खंय तरी दिसता एक वायट गजाल. अशें जावंक जायना कित्याक एक भुरगें धाकटेशे जे जल्माक येयलेले तेचें आज मरण जालें तें ताका डस्टबिनान उडयलें म्हणून. सो एक वायट गजाल. सो म्हाका दिसता की ते पुलीस आमचे सक्षम आसात. पुलीस सगळे हांगा सायटीचेर आसा. ते म्हाका दिसता फायंड आवट करतले. बट त्या फॅमिलीन जें सांगलां तें हांवें तुमच्या फुड्यान सांगलेलें आसा. Kiran Borkar for Herald TV. South Goa will have a new medical college and every primary health center will have a wellness center. This was announced by Chief Minister Pramod Sawant on Wednesday. He said the Ayush Hospital in Perne will start in August while Mopa International Airport will be completed in August. Sawant also said that the National Institute of Water Sports will be completed in December 2022. He said both the National Forensic Science College and the National Law School will be set up at Darbandora. So far, rupees 113 crores have been spent on Smart City and 15 projects have been completed in Panjim under Atal Mission, he added. प्रत्येक जिल्ह्यात नवीन मेडिकल कॉलेज ओपन जावचे हाज्या खातीर ऑलरेडी तेजी सुरवात जाली. गोंयांतूय बी आमच्या साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टात आनी थोड्या फुडल्या वर्सभराच्या भितर नवीन मेडिकल कॉलेज ओपन जातले. प्रत्येक PHCचेर हेल्थ वेलनेस सेंटर सुरू जावचे हाज्या खातीर प्रयत्न आसा. गोंयांतल्या ऑलमोस्ट प्रत्येक PHCनी हेल्थ वेलनेस सेंटर जे आसा
हे सुविधा दिल्ले आसा. मेन आतापर्यंत आमी गोंयांत आयुष मिशन हाच्या अंतर्गत आमी आयुष हॉस्पिटल फुडल्या टेंटेटिवली जून जुलय म्हयन्यात आमी आयुष मिनिस्टराच्या अंतर्गत सुरवात करतले. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट 15 ऑगस्ट 2022 पर्यंत सुरवात जाता. तिसरे नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द वॉटर स्पोर्ट्स वो आमी सुरवात केला. ताचे ह्या वर्साभराच्या एंडिंगा पर्यंत डिसेंबर पर्यंत त्याचे उक्तावण जातले. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द फॉरेन्सिक सायन्स ही कॉलेज जी आमी फॉरेन्सिक सायन्सची फाटल्या माननीय अमित शाह होम मिनिस्टर हांच्या अंतर्गत कुर्टी हांगासर आत्तां सुरवात जाल्या. फुडें धारबांदोड हांगासर तेजो प्रशस्त असो कॅम्पस येवपाचो आसा. नॅशनल लॉ स्कूल हेजोय बी कॅम्पस आता सध्या वेर्णा हांगासर येता. तेजो प्रशस्त कॅम्पस परत धारबांदोड हांगासर येतलो. सॉयल हेल्थ कार्ड हाचो फायदो जवळपास गोंयांतूय जालो. आतां पर्यंत 41,743 लोकांनी गोंयांतल्या सॉयल हेल्थ कार्ड हाचो फायदो घेतलेलो आसा. नॅशनल हेल्थ मिशन हाच्या अंतर्गत आतापर्यंत गोंयांतले वेगवेगळ्यो प्रायमरी हेल्थ सेंटर आणि कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हाच्या अंतर्गत जवळपास 74.69 crores रुपीज हाचो गोंयांत फायदो जाल्लो आसा. पोषण अभियान जे आमी अंगणवाडी सेविकाच्या अंतर्गत राबयता हाचो आतापर्यंत पार्टिसिपंट आसात 28,071 पार्टिसिपंट आमी पोषण अभियानच्या अंतर्गत तेजे पार्टिसिपेशन जाल्ले आसा. आयुष्यमान भारत जशें आमचे दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा कार्ड आसा त्या धर्तीचेर आयुष्यमान भारत हे कार्ड आमी गोंयांत इश्यू करता आणि गोंयांत ताजो नंबर जरी कमी आसलो जवळपास 21,867 हे तेजे बेनिफिशरीज आसा. बट 5 लाख रुपया पर्यंतचो मेडिकल इन्शुरन्स ह्या लोकांक ताजो फायदो मेळटा. 33 crores रुपीज आतापर्यंत बेनिफिट्स मेळिल्ली आसा. आयुष्यमान भारत हाच्या अंतर्गत हेल्थ अँड वेलनेस सेंटर आमच्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आणि प्रायमरी हेल्थ सेंटर हाजी आमी वेलनेस सेंटर गोंयांत सुरू करपाक शकले. प्रधानमंत्री जनऔषधी योजना हाच्या अंतर्गत जेनेरिक मेडिसिन सुरू करप होय बी आमी गोंयांत विशय सुरवात केल्लो आसा. स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हे पुराय स्मार्ट सिटी मिशन पुराय देशभर सुरवात केले गेले. हाच्या अंतर्गत पणजी ही स्मार्ट सिटी हो प्रोजेक्ट आमी घेतलो आणि आतापर्यंत 113 crores of रुपीज स्मार्ट सिटीतल्या वेगवेगळ्या प्रोजेक्टाचेर आमी आतापर्यंत खर्च केल्ले आसा. अटल मिशन फॉर द रिज्युव्हनेशन ऑफ द अर्बन ट्रान्सफॉर्मेशन अमृत हो प्रोजेक्ट गोंयांत आमी सुरवात केलो. ताचे वेगवेगळे प्रोजेक्ट पणजेंतल्याच सिटीत आमी जवळपास 15 प्रोजेक्ट हे पुराय करपाक शकले. Two shops were gutted in fire at Aldona. The fire was reportedly lit by a minor. This incident was noticed by one of the shopkeepers who immediately rushed to the spot and along with others managed to douse the fire. Thereafter, another shopkeeper called the fire brigade. Total loss is estimated to be 2.5 lakh, according to shop owner. 2 shops gutted in fire at Aldona. Shop owner suspects a minor to be involved in this act. The total loss is estimated to be rupees 2.5 lakhs, according to the shop owner. राती हांगा हांव 8:30 फोन करून घरा कडेन गेलें. मागीर म्हाका 10:30 पर्यंत फोन येयलो मारयो. तुमच्या शॉपाक उजो पेटलो म्हणून. हांव जस्ट न्हिदलें तशेंच उठून धांवत जर आतां पळयता जाल्यार ऑलरेडी सगळ्याक उजो लागलेलो आसलो. आनी ती आतां तेंची सिंटॅक्साची टाकी आसली ती तेंच्यांनी आख्खी खाली केली. उजो कसोच जायना मागीर फायर ब्रिगेड येयली आनी मागीर उजो हें केलो बंद केलो. आनी म्हाजें आतां बहुतेक सांगूंक शकना हांव कितलें लुकसाण जालें तें. कित्याक म्हाजो इतलो स्टॉक भरलेलो आसलो मसाला जावं तेल हें तें. आतां कोणें आमी समजलें पयलीं सर्किट कितें हें जालें म्हणून लायटीचें पण तशें कांयच ना. पण तो भुरगो मेळ्ळलो आसा सद्या आमकां आनी हांवें ताका पुलिशेन हें करून दवरला. कांयच सांगूंक शकना. अशें दोन फावटी तेंणी म्हाका हें केल्लें हांगा. हांवें ऑलरेडी पुलीस स्टेशनाक कंप्लेंट बी दिल्ली तेजी पयलीं 2 फावटी. आतां हें मातशें सुबेसूच जालें न्हू तें. सो राती अरावंड 11 सुमार जेन्ना हांव वयर वेतालो बिल्डिंगांतल्यान जेन्ना पयलो हिंगा उजो पेटला. तो उजो पेटला आनी आवाज येयलो म्हाका तेन्ना डाम करून. सो हांव देंवन देंवन सकला पत्तो येता जाल्यार हिंगा खूब उजो पेटला आनी दोनूय शॉपांक खूब लुकसाण जालें हिंगा. काल राती एक 11 ते 11:15 दरम्यान म्हाका एक कॉल आयलो की आल्दोना नुस्त्याच्या मार्केट आमचे जो फीश मार्केट आहा मेन मार्केट थंयसर उजो पेटला म्हणून. तेन्ना हांव थंयसर आमचे 2 जाण स्टाफाक घेवन हांव थंयसर रोखडोच थंय पावलो. पळय जाल्यार आमचो मारयो आमचोच गांवचो भाव मारयो मालमेडा तो थंयसर पयलोच बालदी घेवन उदकाक थंयसर हें करतालो म्हणजे पालोवपाचे प्रयत्न करतालो.
तेन्ना आमी थंयसर पावले तेन्ना आमी नळ पळोवपाक गेले, चालू करपाक गेले, नळ नासलो काल. तशेंच एक ते हॉटेलाच्या फुड्यान एक टँक आसली उदकाची, ते उदक काडून आमी ते उदक जाता इतले आमी ते उजो आहा तो पालोवपाचो प्रयत्न केलो. काल राती आमकां मॅसेज आयला की ऊस पेटलो म्हणून आल्दोना मार्केटान, आनी हांव गेल्लो पळोवपाक. तेन्ना पुलीस आयिल्ले आनी फायर ब्रिगेड आशिल्ले. एक शॉप, लास्ट शॉप ते सिनेमाचेर ते ऊस लायल्लो कोणें, आनी आमकां दुबाव आशिल्लो तेन्ना की शॉर्ट सर्कीट जावन ऊस पेटला ओ कोणें एक्चुली ऊस लायलो थिंगा. पूण मागीर आमकां कळ्ळें कोण एक मायनर भुरगो आशिल्लो थिंगा, आनी इवन बिफोर 15 days उणें आसतलें, तेणें वयर फर्स्ट फ्लोरा पासून उजो लायिल्लो. सो एनीवे फायर ब्रिगेडान ऊस पालयलो, आनी मागीर हांवें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पासून आपयला की ते एक लायव्ह वायर आशिल्लो थिंगा, सो ते मातशें डिस्कनेक्ट करपाक. आनी दुसरे शॉपकीपर आयले पळोवपाक, आनी कसलें डॅमेज जालें, फकत तें लास्ट शॉप गाडो आसलो तो टोटली डिस्ट्रॉय जाला. Prakash Kadekar for Herald TV. Locals from Madre are up in arms over the heavy traffic that is witnessed on daily basis in Madre. This is due to illegal and wrong roadside parking done by vehicle users. They say that the police should take up this matter seriously, and due to this menace, accidents are also being reported and vehicles are locked in traffic jams for hours. Madre locals are up in arms over the heavy traffic that is witnessed on a daily basis in Madre. Madre locals demand solution to roadside parking menace. Police should take up this matter seriously since even accidents are reported due to roadside parking. हे पळय आतां आमी मांद्रे हांगासर गार्डना कडेन आसा, हांगा फॉरेस्ट गार्डन आसा, आनी आतांच मातसो वगत पयलीं न्हू एक 5:15 सुमार हांगासर एक बारीकसो एक्सिडंट जालो. तेन्ना जे ट्रॅफिक जॅम जालें पळय ते आमी एक 15 मिनटांनी सोडयले. पुलीस बी येयले, कितें पंचनामा केलो आनी गेले. आनी तेच्या मागीर जे हांगासर 2 वरां जे ट्रॅफिक जॅम जाला पळय, म्हणजे आयज ट्युरिस्ट विकेंड आसलो आनी ट्युरिस्टूय गोंयान खूब येयले, आनी गोंयकारूय आमचे ज्यो हांगासर गाडयो लायतात पळय दोनूय सायडीच्या, इतल्यो हांगासर सामकी म्हणजे इतले बेशिस्तपणान गाडयो लायतात पळय हांगासर, तांकां हांगासर कोण तरी सांगपाक हांगासर कोण तरी जाय तांकां राव म्हणून. ते ट्रॅफिक पुलिसां हांगासर एक जर आसात न्हू जाल्यार हें इतलें जावचें ना. आयज इतलें आमी पळयलें की गाडयो लोक बंद घालून उबे रावले, म्हणजे आनी वचपाकूय ना, फाटीं सरपाक मेळना, फुडें सरपाक मेळना. लोक हॉटेलांनी वयचे ना तें आमकांय कळटा, पूण लायता त्यो गाडयो मातश्यो शिस्तीन लाया. जे बिचार लोक वयता पळय तेंच्यांनी गाडयो शिस्तीन लावपाक जाय हांगासर. कित्याक येता वयता सांगूं येना न्हू. आतां समज एम्ब्युलन्स जर उरलेली वदूच्या हेतून ट्रॅफिकान ती खंय वयतली आसली, कशी वयतली आसली, जावपाक शकता न्हू कितें. तेवटेनी तश्यो तेवटेंतल्यान गाडयो येयल्यो, तेवटेन 4 गाडयो 4 लायनी केल्या. रस्तो रूल आसा म्हणून तुमी 4 लायनी केल्या. वयतले ते लोक कशे वयतले. लास्टाक आमी एक एकट्याक फाटीं घेवन फाटीं व्हरोन सोडयल्या. Prasad Polji for Herald TV. Imagine Panji Smart City Development, in collaboration with the Corporation of the City of Panjim, will celebrate World Bicycle Day by organizing a cyclothon on June 3rd. The 14-kilometer ride will commence at 7 a.m. from Gracia the Orta, Panjim. To discourage the use of plastic, water stations will be set up at various points to send social messages such as saving the environment and saying no to plastic for a greener Panjim. The CCP will also observe World Environment Day on June 5th by organizing a beach cleanup drive at Miramar Beach at 7 a.m. Imagine Panji Smart City Development, in collaboration with CCP, will celebrate World Bicycle Day by organizing a cyclothan on June 3rd at 7 a.m. The 14-kilometer ride will commence from Garcia de Orta Garden, Panjim. The CCP will observe World Environment Day on June 5th by organizing a beach cleanup drive at Miramar at 7 a.m. This activity pertains to the World Bicycle Day, which is scheduled on Friday, the 3rd of June. On this particular day, we will be having a program in the morning scheduled at 7 o'clock, where the number of participants will be taking part. We are sending messages, social messages such as save the environment, say no to plastics, for cleaner Panjim. So we are discouraging the use of plastic, which normally the cyclists would bring along with them. They can carry their water bottles, preferably metal ones, glass ones, whatever they prefer, not plastic. That we are having is a World Environment Day, which I think people should participate in great numbers, because being a Sunday, it's a holiday. And this year,
affects all of us, you, me, and our future generations to come. We are organizing this cyclothon event, which is under the initiative called Cycles for Change Challenge, launched by Ministry of Housing and Urban Affairs under Smart Cities Mission. We are expecting around 300 participation, like from citizens, along with city leaders, police and fire and government officials. We also have a celebrity on board, Ms. Pandana Pali, a multi-talented artist from Telangana, to participate in this event, along with Mr. Jagdeep Singh. He is an ex-hockey player. Honorable Minister UT Sri Vishwajit Rane and IGP of Goa, Sri Ombir Singh Bishnor, have been invited as a guest of honors. Our aim is to have a better environment, even better for our future generations. Towards that, I mean, NCC firstly has been conducting activities towards Swachhta Abhiyan as a part of the major, as a part of the macro level program, in which subsidiary of this is the Puneet Sagar, which is cleaning of the water bodies, beaches, or any such place which is in close proximity of water. Devendra Kamkar for Herald TV. Concerned citizens and activists are in shock over felicitation of mining companies by Chief Minister Pramod Sawant on Goa's 35th Statehood Day, since they were alleged to have been part of rupees 35,000 crore mining loot. They said that mining loot inquiry should be concluded soon and action taken to recover the mining loot. They said that they are against restarting mining on the pattern of lease holdings. It is an irony that those responsible for illegal appropriation of wealth are being felicitated, one activist said. Concerned citizens and activists are in shock over felicitation of mining companies by the Chief Minister. They said the mining loot inquiry should be concluded soon and action taken to recover the mining loot. It is an irony that those responsible for illegal appropriation of wealth are being felicitated, one activist said. हे ऐकून आमी एकदम शॉकात जाल्या आनी आमी सरकाराचो निशेध करतात, कित्याक हे मिनेरांनी गोंयचे 35,000 कोटयाचे मीन चोरले म्हूण शा कमिशन सांगता, रिपोर्ट तांचो सांगता. सो ह्या मिनेराक एक्चुली जांकां जे कादेळी फाटल्यान आसपा जाय आशिल्ले, जेलीन आसपा जाय आशिल्ले, तांकां तुमी फेलिसिटेट करतात. म्हणल्यार सरकार एक भशेन जी सगळ्यां व्हडली चोरी गोंयांत जाल्या ताका मान्यता दिता. आमी मागतात की सरकारान इमिजिएटली ही कारवाई जाता तितले बेगीन कंप्लीट करून सगळे मिनेराक तांचेर एक्शन घेवन, क्रिमिनल एक्शन घेवन हे 35,000 कोटी पयलीं रिकवर करूंक जाय. आनी आमी हेंय म्हणटात की सरकार जो हे पयली भशेन मायनींग परत चालू करूंक सोदता ताजो आमी टोटल निशेध करतात आनी आमी मागतात की सरकारान आमचे गोंयचे जे पर्यावरण आसा आनी गांव आसा ते सांबाळपाचें काम पयलीं करचें आनी ह्या मिनेराक मदत करपाक, आमचें गोंय काबार करपाक कसलीय पावलां घेवची न्ही. एक दुर्दैव्य खबर म्हणल्यार काल ऑन गोवा स्टेटहूड डे आमची गव्हर्मेंटान, गोवा गव्हर्मेंटान has felicitated those persons and those organizations who are responsible for the illegal wealth they get for destruction of Goa, mining loot, Dempo, Salgunkar, Chogle, Vedanta, ह्या सगळ्यांनी आमची मायनींग लुटून खाली. गव्हर्मेंटा पळय रेव्हेन्यू येवपा आहा तो येवपा दिवना. शा कमिशनान रिपोर्टान 35,000 crore इलिगल वेल्थ आहा ते हे मनशा कडल्यान आमी रिकवर करूंक जाय गव्हर्मेंटान. आनी त्याच मनशां तर गव्हर्मेंट तरी फॅसिलिटेट करता की दे हॅव कंट्रिब्युटेड टू द ग्रोथ ऑफ दी स्टेट म्हणून. वॉट इज द मिनींग ऑफ दॅट? तेंचेर ऑलरेडी हे घातल्या न्ही, केसीस आहा न्ही, रिकवरी आसा न्ही ड्यू तेंची. कोणाची तेंच्या कडल्यान रिकवरी अजून करपाची उरल्या न्ही, जी कितें आहा ती 35,000 crore or 5,000 crore. आतां अशा लोकांचो सत्कार करप म्हणजे ही सामकी तांकां एक प्रकारची क्लीन चीट सरकार दिल्ल्या भशेन जाता आनी चोरांच्या हातीन परत चावी दिल्ल्या भशेन जाता न्ही तें. ही आमी ह्या गोष्टीचो म्हणजे निशेध करता रे, अशें घालूं येता. ओके, निशेध करता तुमी.
निषेध आणि ही चुकीची गोष्ट असा की ज्यांच्यानी वेल्थ ऑफ द स्टेट सगळे असे हे केले आमची सगळी चोरली पळय त्यांचो सत्कार करप म्हणजे एकदम चुकीचे आहे. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. Prasad Polji for Herald TV. Goyan Kolsonaka denounces the decision taken by Chief Minister and Chief Secretary and only 3 MLAs to allow South Western Railways to continue the double tracking works in their villages. GKN points out that the Supreme Court date 9th May has upheld the CEC report, which has concluded that the double tracking is not necessary at all and that even if the corporation wants coal from Karnataka, then they should get it from the east coast of Krishnapatnam port. Demand to stop double tracking works Goyan Kolsonaka. The NGO denounces the decision taken by Chief Minister and Chief Secretary and only 3 MLAs to allow Southern Western Railways to continue the double tracking works in their village. 16 तारखेर सीएमान 3 जाण मिनिस्टरा बरोबर आणि सीएसाक तशेंच SWR हाका घेवन एक बैठक घेतली आणि ते बैठकांत ते सांगले की कुळें ते MPT पर्यंत डबल ट्रॅकिंगाचें काम चालू उरतलें हाचेर निषेध करूंक आणि हे डबल ट्रॅकिंगाचें काम ताबडतोब बंद करूंक आमची सीएमाक मागणी. हें डबल ट्रॅकिंग सुरू जालें 2011 ते 12 तेन्ना आमचे सेंट्रल बजेट अप्रूव जालो आणि तितूंतल्यान हे डबल ट्रॅकिंगाचें सवकास भितरल्यान तांचें काम चलतालें. आतां 2013 आमचो लेट मनोहर पर्रीकर हाणें स्पश्ट सांगून दिलें की आमच्या गोंयांत डबल ट्रॅकिंगाची गरज ना. डबल ट्रॅकिंग तर जाता फकत हे इंडस्ट्रियल जाता तांकां लागून आनीक हे डबल ट्रॅकिंग जाता तेवूय फक्त कोळशा खातीर. तर तेन्ना मनोहर पर्रीकरान ह्या डबल ट्रॅकिंगाचेर खोर विरोध उक्तायलो आनी तेन्नाच्यान 2013 ते 17 पर्यंत हे सवकास भितरल्यान तांचें काम चलतालें. सुप्रीम कोर्टान CEC कन्क्लुजन्स अपहोल्ड केल्या आणि वायल्ड लायफ परमिशन रिवोक केला. सो CECची 12 कन्क्लुजन्स असले. पहिले तितून टायम ट्रेन लिमिट अप एंड डावन वचपाक घाटसांतल्यान सेम टायम जाता तांकां. मागीर SWRात रेल्वे 1890s घातलोलें पूण कोंकण रेल्वे लायन gives excellent connectivity म्हणून ते सांगताय फ्रॉम नॉर्थ टू साऊथ इंडिया. MPT आतां जो पळय हँडल जाता कार्गो हँडल जाता तो मोर देन 90% कोल व्हरतात आनी गव्हर्मेंट पॉलिसी कितें सांगता की आमी कोल देंवयतले म्हूण. हे पळय गोंया हे कृष्णपट्टणम आनी हे गोंया तेमकां कोर्स हाडपा जाय छत्तीसगड और इंडोनेशिया ऑस्ट्रेलिया तांकां कृष्णपट्टणम पोर्ट लागीं पडटा. पूण तरी पासून ते हे सायडीन सियांतल्यान आमचे गोंय वता आनी इंडस्ट्रियल एस्टेट हे पळय हिंगा आहा हॉस्पेट बेलारी हे पळय हिंगा आहा आनी आमचे सायडीन वेस्टर्न घाट्स आहा आनी ते सायडीन आहा तो फ्री लायन 2 लायन ऑलरेडी आहा 3rd लायन तांकां घालूंक पडटा. सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर जी आता भायर सरल्या हाजे प्रमाणे जितली अट्यो घातल्यात जितली रिक्वायरमेंट तेणें सांगलां हे कशेंच जावपाचें ना आनी वायल्ड लायफ एरियांत ही सेकंड ट्रॅक कशी जावपाची ना. पूण सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आनी एक म्हत्वाची गजाल आमचे मुखार दवरता. सुप्रीम कोर्टा मुखार आयले की ह्या ट्रॅकाची गरजूच ना तेन्ना रेल्वेन सुप्रीम कोर्टाक सांगलां हे ऑर्डरीन बरयलां की आमकां हे कोळसो व्हरपाक ही सेकंड ट्रॅक जाय हें स्पश्ट जालें. सो आयज हें सिद्ध जालां की ही दुसरी ट्रॅक आसा ती फकत कोळश्या लागून हें सुप्रीम कोर्टात सिद्ध जालां. आमी सरकारान जे फाटीं आमकां सांगलें भाजी व्हरपाक ट्युरिस्ट हाडपाक आनी आर्मी एअरफोर्सा कोणा लागून हे सगल्यो फोट्यो सरकार लोकां कडल्यान हें लिपयता सत्य आसा तें पूण आयज तें उक्त्यान आयलां. Prasad Polji for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.